आगोंद काणकोणच्या सरपंचान गांवांतल्या दरेकल्याच्या मुळाकडेन वचून तांचे प्रस्न जावन घेवपाचो एक प्रयोग केलो। ते खातीर सरपंच प्रितल फर्नांडिसान फकत बायलां खातीरच बायलां ग्रामसभा आपयली। फाल्यां बाल ग्रामसभा जातली। काणकोण कात उडोवपाक लागला अशें दिसता। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या जागतिक पातळीचेर महिला सशक्तीकरणाचे काम वेगवेगळ्या स्वरूपान आणि वेगवेगळ्या पद्धतीन कार्यरत आसा। हाचीच देख घेवन काणकोण तालुक्यातल्या आगोंद पंचायतीचे यंग सरपंच प्रितल फर्नांडीस हाणेन खास करून आपल्या पंचायतीक एक महिला ग्रामसभा आयोजित केल्या। या ग्रामसभेतल्यान खंय महिलाच्यो स्किल्स आणि त्याच बरोबर महिलाचे इश्यू कितें आसा हे जेन्ना आयडेंटिफाय जातले आणि ताच्या उपरांत ग्रासरूट लेवलाचेर महिलांचे सशक्तीकरण करपा खातीर एक प्रॅक्टिकली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आणि एक रूट तयार जातलो अशें ताणें ह्या वेळार सांगलां। आणि खास करून आयज ही स्पेशली महिला ग्रामसभा जाल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा खंय खासा आणि स्पेशली म्हणटा तशी ती बाल ग्रामसभा एक आयोजित करतले आणि त्याच बरोबर आपले आगळ्या वेगळ्या पद्धतीन ग्रामसभेचे कार्य जे आसा मुखार व्हरतले अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें। आफ्टर द एज ऑफ 30 or 35 जर काही त्रास जाल्यार एटलीस्ट वन्स अ इयर बॉडी चेकअप जावपाक जाय। बिकॉज तुमचे बारीक सुद्दां कोलेस्ट्रॉल लेवल वाडलेले आसता की यू नो ताका मागीर डायबिटीज, हाय ब्लड प्रेशर, हार्ट अटॅक सगळे येता। आयज आमगेल्या आगोंदा गांवांत फर्स्टूच टायम महिला ग्रामसभा जाता। हेच्या पयलीं महिला ग्रामसभा हांवें तरी केन्नाच आयकना आनी काणकोणाक हो कॉन्सेप्ट आयकना। एक फावटी हांव खंय तरी वर्कशॉपाक गेलें आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसलें की हांवें बीन कितें करचें स्टार्ट तरी केल्यार दुसरो तरी आमकां जॉयन करतलो। सो ते चिंतून हांवें महिला ग्रामसभा केला। महिला ग्रामसभा न्हू हांवें फाल्यां बाल ग्रामसभा बीन दवरली हा आनी हो कॉन्सेप्ट महिला ग्रामसभेचो म्हाका हाडपाकूच जाय आसलो कित्याक आमगेले ग्रामसभे इन जनरल जाता चोय तितून बायलांचो कावंट हार्डली बोटान वेचपा इतलो आसता आनी येयल्यार सुद्दां कोण उलोवपाक सोदनाय। आनीक तितून कितें जाता लोक दादले हाय म्हणटा ते चड कांय सांगपाक सोदना हार्डली एकले बी कितें उलयल्यार आनी बाकीचे कांय आयकून सो म्हाका ते इश्यूज जावपाक आसले कित्याक एक फॅमिली समज चलयता जाल्यार एक बायल मनीस चलयता आनी तांकां सारकी खबर आसता बाबा रिक्वायरमेंट कितें आहा तो बरोच कसले आहा ती। सो तांकांच एकदां कितें आनी विचारपाचें न्हू ओवरऑल आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा कोत्तायच पूण ग्रास रूट लेवलाचेर समज आमी कितें फायंड आवट करपा जाय जाल्यार एक बायल मनीसच मुखार काडटा। सो हो कॉन्सेप्ट चिंतून हांवें आयज महिला ग्रामसभा घेतली। ह्या ग्रामसभेक प्रमुख पाहुणे म्हणून काणकोणचे व्हिडिओ सावयो कारवालो त्याच बरोबर ताची टीम आशिल्ली आणि खास करून जेन्ना ह्या ग्रामसभेक ज्यो महिला आशिल्ल्यो तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर स्पेशली डॉक्टर आपयल्ले आणि तांच्यांनी महिलांचो आहार कसो आसपाक जाय आणि त्याच बरोबर हायजीन कशें मेंटेन करपाक जाय ह्या विशयाचेर तांकां पुरायपणान सविस्तर म्हायती दिली। थोडे थोडे वाटल्यार तुमच्या बॉडीक तेन्ना कळटलें तुमकां आनी कोलेस्ट्रॉल हो असो की ताका स्टार्टिंगच्याच मेडिसिन्स घेवपाक गरज ना। जर ते 500 वाडले जाल्यार तुमचे डायट आनी एक्सरसायजान ते कमी करपाक शकता। म्हाका फोकस करपाक जाय आसलो मोस्टली आमी हेल्थाचेर आमी सदांच बायल मनीस कितें करता एक फॅमिली चलयता म्हणल्यार ना भुरग्यां आपूण दितले ना आपल्या घोवा चोयतली ना जाल्यार फाटीं उरता आनी आमी चड सॅक्रिफायस करता। सो म्हाका जाय आसलें की महिलाचेर एक कितें टॉक जावचें तेंचें न्यूट्रिशन तेंचें पर्सनल हेल्थाचेर कितें जावचें। बाल ग्रामसभा हितूंतल्यान होय बी कॉन्सेप्ट कांय खबर नासना आनी भुरगीं म्हणटरी कितें जाता आमी फक्त शिक्षणाक जे टिचर दिता बरयलें आनी आमी येयलें शिकलीं ते पेपरार बरयलें जालें बट प्रॅक्टिकल तेंकां नॉलेज कांय आसना। हिस्ट्री सिविक्स म्हणटा आमी ते खंय तरी बुकाचेर आसता तांकां पंचायत म्हण आसता लोकल बॉडी म्हण आसता पूण तांकां बाकीचें कांय खबर आसना जे खरेंच ते प्रॅक्टिकल जे कितें जाता तें खबर ना। सो म्हाका हो तांकां एक तेंचे मुखार विचार मांडपाक जाय आसलो की हे आसा हे लोकल रेप्रेझेंटेटीव आनी आमी अशें करून काम कोत्ताय। तशेंच तितून मदें थोडेशे टॉक बी दवरले हा जशें करून ट्रॅफीक अवेरनेस जे आतां रिसंटली जायते एक्सिडेंट जाता यंग भुरगीं मरता। सो आमी खंय तरी ते रॉंग हें कोत्ता लीड कोत्ता। सो तेंचे कडेन एक अवेरनेस पावचें आनीक ट्रॅफीक एक दवरला हांवें आनीक न्यूट्रिशन सेम वे आमी अनहेल्दी खाता आनी आमचे लायफस्टायलाची पाड करून उडयता। सो हेचेर म्हाका फोकस करून हांवें ते चिंतून हे दोनी सभा दवरली आहाय। जेन्ना हांव दवरलें आनी म्हाजें कॉन्फिडन्स वाडलें तेन्ना हांवें रियलायज की आयज हांव योग्य ना बाय बिनासतना। सो ते कॉन्फिडन्स आमी लायफ तुमी तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक सो भंय उरता तेका सेफ्टी दवरूंक शिकय अशें ना की खंयी चडान कितेंय केला हेल्मेट घालून चलया सवार चलया ते शिकया बट डोंट स्टॉप देम ऑल्सो। तुमी जितली तांकां कॉन्फिडन्स येतली तितली फुडें चिव केलो आणि युवा सरपंच प्रितल फर्नांडिसान हो प्रयोग करून दाखयलोय बी।
ताचे आदी ताणें हे खाशेले बायल ग्रामसभे फाटलो हेच सांगलो. ग्रामसभांक सहसा दादलेच येतात, बायलांक घर सांबाळपाक उरतात, पूण घराब्याचे खरे प्रस्न मुळासावन बायलांकच खबर असतात. जायते खेपे बायलां स्वताचे भलायके कडेन आड नदर करतात आनी कुटुंबांतल्या हेर घटकांक सशक्त करपात व्यस्त उरतात. तिने विचार आनी आहारांचे बाबतींतय सशक्त जावपाक जाय हाचे भान हाडून दिवपाचो यत्न सरपंचान केलो. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी मुझैफ शेख.